आमचे गोवा मुक्ती दिन आमकां मेळपाक, स्वातंत्र्य मेळपाक खुबशे स्वतंत्र सैनिकांनी त्याग केलो, बलिदान दिलो, हे आमी केन्नाच विसरूंक शकना. आमचो शंकर गाड, सेनापती देसाय, अनंत पावस्कर असे कित्येक स्वतंत्र सैनिक हो दीस मेळपाक, मुक्ती दिन मेळपाक तेंच्यांनी खूब परिश्रम केलो, त्याग केलो, बलिदान केलो, हें विसरूंक शकना. तेजे वयल्यान गोंय स्वतंत्र जालें आनी देशाचो देश स्वतंत्र जालो आनी तेजे भितर आमची डिफरंट म्हणजे कमीच कमी खूब वर्सांनी आमकां गोंय मुक्ती दिन मेळ्ळो, स्वतंत्र मेळ्ळो. पण विकासा खातीर आमी खंयच फाटीं उरूंक ना. देशा भितर टक्कर दिवपाक आनी आमचें गोंय फुडें व्हरपाक आमी खुबशे मुखार पावले आसा. खुबशे हेजे भितरल्यान आमी प्रगती केल्ली आसा, आमी केन्नाच विसरूंक शकना. आनी तेजे खातीर सेंट्रलान धरात आनी गोंयचे सरकारांनी धरात, सगळ्यांनी भरपूर काम केलें आनी गोंय नंबर 1 चे हाडपाचो प्रयत्न केलो. जे स्वतंत्र आमकां करपाक, मुक्ती दिन आमकां मेळपाक जे स्वतंत्र सैनिकांनी जो मार खालो पुर्तुगेज राजवटीक धाडून दिवपाक, तें आमी केन्ना विसरूंक शकना. जेन्ना कितले जाणांनी बलिदान दिलें हें आमी विसरूंक शकना. तो मोंतेरो म्हणून आसलो पुर्तुगेजचो, तेंच्यांनी कितलो तेंकां मारले, झगडले, पण स्वतंत्र आमकां मेळोवन दिलें. हो गोवा मुक्ती दिन तांणी मेळोवन दिलो, हें आमी केन्ना विसरूंक शकना.